केल्या ती तानी हॉटेलात त्या भितर लेफ्टान डिव्हिजन हां त्यांचं हें चालू आसा न्ही टर्मिनल चालू आसा प्रपोजल तुम्ही घेतलेले असं मेन अबाउट बायो टॉयलेट्स अँड अदर अरेंजमेंट्स कितें डिस्कशन जालें आनी वॉट आर द न्यू प्लॅन्स फॉर दीस सप्ताह. वर्ष पद्धती प्रमाणे ह्या वर्सा सप्ताह आमचो 10 ऑगस्टाक जाता आणि ह्या वर्सा 125 वर्सां आसा. सो एक मोठो प्रमाणात तो दामोदराचो सप्ताह जावचो अशें सगळ्यांची इच्छा आसा, आमची इच्छा आसा आणि त्या प्रमाणे वार्षिक पद्धती प्रमाणे आज मिटींग घेतली. आम्ही 2-3 गोष्टी म्हणजे क्लियरली आज कावन्सिलाकूय सांगल्यात की एक तर हो सप्ताह बरो जावपा खातीर तुमी बायो टॉयलेट्स सगळ्या कडेन दवरप हें खूब गरजेचें आसा. कित्याक सिटीन जाल्ल्या कारणान एकदां ते टॉयलेट्स नाशिल्ल्या कारणान जे फेरयेकार येतात नाल्यार थंय तांचे बरोबर कोण लोक येतात ते बिल्डिंगेनी घुसतात आनी थंय घाण करतात. सो ते जावपा न्ही खातीर आमी नॉर्मली सपोज 5 टॉयलेट हाडटात. ह्या फाटी हांवें सीओ कडेन चेअरपर्सनाक रिक्वेस्ट केला की एटलिस्ट 20 टॉयलेट तरी हाडून सगळ्या स्पॉट्सांनी दवरचे आनी ते तुमी पयलेच सगळ्या लोकांक सांगून दिवचे फेरयेवेल्यांक खंय खंय दवरल्या ते. सेकेंडली फेरी ही स्ट्रिक्टली 7 दिसांचीच आसची. 7 दिसाच्या वयर ही फेरी वचची न्ही कित्याक सगळ्या मुरगांवकारांक मागीर ताजो त्रास जावचो न्ही. दामोदराचो सप्ताह आमचोय बी सप्ताह इतल्या वर्सां आमी बऱ्या भशेन करतात. सो एक 7 दिसाचो सप्ताह म्हणटा तो 7 दिसाचो आसता. ताच्या भायर तो आसचो न्ही. 7 दिसां भायर तेंय बी आनी एग्री केल्या. खुबश्यो गोष्टी हेल्थ डिपार्टमेंटाक सांगला तुमच्यो सारक्यो रेग्युलर चॅक्स आसपा जाय म्हणून. फायर डिपार्टमेंट म्हणजे सगळे डिपार्टमेंट पुलीस बी आसा तांकां जी नॉर्मली इन्स्ट्रक्शन्स दिता ताच्याकून ह्या वर्सा 125 वर्सां आशिल्ल्या कारणान चड लोक येतले आनी त्या खातीर सगळ्यांक आनी इल्ली काळजी घेवपा खातीर आमी सगळ्यांक सांगला. गव्हर्मेंटा सायडीन जाता तितलो सपोर्ट आमी हाजेय पयलो दिल्लो आसा आनी आतांय बी दिल्लो. 108 एम्बुलन्स आसूं नाल्यार फायर ब्रिगेड आसूं हे सगळ्यो एक्स्ट्रा प्रमाणात हांगा दवरप कित्याक चड गर्दी जातली जाल्यार चड दवरप. हे सगळे गव्हर्मेंटा थ्रू आमी सपोर्ट दितलेच आनी आमी सप्ताह कमिटीकूय सांगला तुमचे आनी कितेंय सजेशन्स आसा ती तुमी आमकां दिवची आमी हें करतले. सो अशें करून एक बरी मिटींग आज म्युन्सिपाल्टी चेअरपर्सनान घेतल्या आनी बरो रिजल्ट येतलो ताचे बद्दल दुबाव ना. दामबाब सगळ्या वास्तूकारांचेर आपली कृपा शीत दवरूं. दाजीबाब खंय तरी तुमी आयज सांगला की उत्सव आशिल्ल्या कारणान सगळे कडेन लायटींग जावची आनी खंय तरी मदले इंटरनल रोडाचेर गर्दी चड जावंक जायना म्हणून स्टॉल्सांक मातशें लिमिटान दवरपाक ताचेर कितें सांगता. ह्या वर्सा हांव सप्ताह कमिटीचें अभिनंदन करता. अशें हेड परेश जोशी सर आसा आनी तांची पुराय कमिटीन एक वेगळ्या प्रकारचें हें करपाचें ठरयलां. म्हणजे फ्रॉम ठक्कर हावस टील IOC जंक्शन आनी FL होम्स रोडार बसून रनिंग लायट्स म्हणजे खंय आमी मुंबय नाल्यार कोल्हापूर बी पळयता ज्यो रनिंग लायट्स वता सगळ्याक आनी तें वातावरणूच बरें दिसता. हें तांणी पयले फावटी चिंतलां आनी ते हें करतले तर तांच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. एक पुराय वास्कोक एक फेस्टीव लूक हाडपाचो ताणें एक प्रयत्न केला आनी त्या खातीर तांचे हातूंत प्रमाणे 2-3 दीस पयले सप्ताह म्हणटा तो आमी 10 ते 11 करताले. 3 दीस पयले करून बरे गायन महेश काळे नाल्यार अशें कोण तरी हाडपाचो तांचो विचार आसा. सगळ्या मुरगांवकारां खातीर एक बरो आनी ह्या वर्सा सप्ताह दिवपाचो कमिटीचोय जो एक प्रयत्न आसा हांव तांकां खरोखरच मना पासून अभिनंदन करता. हांवें जो मदलो स्ट्रीट सांगला हांव 3 टर्म हांगा कावन्सिलर आसा. सो म्हाका तो प्रॉब्लेम खबर आसा. जेन्ना आमी तांकां लावपाक दिता स्टॉल्स तेन्ना एक प्रकारचे 2 मिटराचे बाय 2 मिटर आमी दितात पूण मागीर पळोवपाक गेल्यार ते भितर येतात आनी रस्तो बारीक जाता आनी आमचे जेन्ना लोक भितर भोंवता देवा कृपेन दामबाबाचे कृपेन अजून कांय जावना आनी जावचेंय ना. पूण आमी कॅर घेवपा जाय. विशाची परीक्षा कोण घेना. सो आमी कॅर घेवपा जाय आनी जाता तितले लोकांक सुशेगाद चलपा खातीर पातवे करची अशें आमी तांचे कडेन मागता. दाजीबाब तुमचो आनी एक इनिशिएटीव आमी जस्ट आयकताले की खंय तरी वास्को सिटीन खंय बॅनर दिश्टी पडूंक जायना अशें तुमी आनी चेअरपर्सनान निर्णय घेतिल्लो ताचेर कितें सांगता. म्हाका दिसता हांव जेन्ना MLA जाल्लो तेन्ना हांवें सांगिल्लें की म्हाका कळटालें की तें बुरशेपणां जाता तेन्ना हांवें सांगिल्लें की हांव स्वता बॅनर लावपाचें बंद करता. पयलें तुमी कंट्रोल दवरा आनी सगळ्यांक जे बाकीचे लायतात तांकां हें करा म्हणून. एक तर कितें जाता बुरशेपणां जाता ती जाता. एक तर कोण रेवेन्यू म्युन्सिपाल्टीक दिना घाण जाता. सो हांवें कितें सांगिल्लें तांकां बॅनर लावप सगळ्यांक दिसता पण हांवूय खंयचोय सोशल वर्कर आसूं MLA आसूं नाल्यार कावन्सिलर आसूं ताका दिसता की आपल्या लोकांक आपणें विश करचें म्हणून. सो त्या खातीर आमी भायल्या स्टेटींनी कितें पळयलां थोडे प्लेसीस आयडेंटिफाय केले. तेन्ना हांवें म्युन्सिपाल्टीक सांगिल्लें की तुमी एक 4-5 कडेन प्लेसीस आयडेंटिफाय करा म्हणजे थंय कोणाक सपोज आपले विशीस दिवपा जाय थंय ताणें विशीस दिवचे
आनी ते केले जाल्यार तुमी हें बंद जातलें म्हणून. आनी खरोखरच हांवें तें डिसिजन घेतकूच हांवें 1 वर्स हांवें खंयच बॅनर लावना. पूण हांवें पळयलें की म्युन्सिपाल्टीचें तें घडनाशिल्लें आनी तें जायनाशिल्लें. आनी त्या कारणा खातीर सगळे लोक आपले बॅनर लावपाक लागलो आनी लास्टाक लोक उलोवपाक लागले की सगळे विश करता आनी आमदारूच विश करना म्हणून. सो ते आमकांय खंय तरी खटकलें आनी आमी लावपाक स्टार्ट केली. हांवें आज पासून म्युन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट केला आनी इट इज गूड फॉर ऑल. एक 4 स्पॉट तुमी सपोज खंय आयडेंटिफाय केले जंय आमी बॅनर लावंक शकता. एक व्हडलो तुमी बोर्ड केलो आनी ताजेर तुमी चार्जीस तुमी हांगा येवन पयशे फारीक करा आनी तुमी थंय बॅनर लाया आपलो डेजिग्नेटेड स्पॉट. सो म्युन्सिपाल्टीक रेवेन्यू येतलो, बॅनर लावप सगळ्यांक विशू करपाक मेळटलें. एट द सेम टायम दिसपाक पसून बरें दिसतलें. नाल्यार आतां खंय मेळटा थंय लोक लायता, कोणाचो कंट्रोल कांय ना. सो दॅट शूड स्टॉप. त्या खातीर तें डिसिजन घेतलां. CEO बरो आसा आमचो दिपेश पिरोडकर. इज व्हेरी एक्टीव आनी कितें तरी बरें करपाचें ताका मनान सदांच दिसता. सो आमी ताका सांगलां. सो ताणें एक ताजेर निर्णय घेवचो अशें म्हाका दिसता. तुम्ही एक डिमांड केल्लो कितें आयज सांगता? आमची गव्हर्मेंट ऑफिशलाक स्पेशल आमी मिटींग घेतली. आयज सप्तका खातीर आमचे आयज सप्तकार दामबाबा सप्तकाक 125 वर्सां जाता आनी सगळे ऑफिशल येयलेले आनी एक इश्यू आमी तेंचे डिस्कस केले. तुमी जसो सांगता असो टॉयलेटचो बायो टॉयलेटचो इश्यू आमी केल्लो. बायो टॉयलेट आतां कशें आमचे कडेन लास्ट टायम आमी 5 केस आमकां बायो टॉयलेट गोवा शिपेडान दिल्लेले पूण ते खंय तरी आमकां कमी पडपाक लागले आनी ह्या फावटी 125 इयर्स म्हणून अख्ख्या गोंयचे नाल्यार गोंयच्या भायरचे लोक खुबशे येतले म्हणून आमी अशें हें करता. पूण लोकांक त्रास जावपा जाय म्हणून आमी गोवा शिपेडाक सांगलें स्पेशली आमकां ह्या फावटी डबल जी टॉयलेट तरी दिया म्हणून नंबर. म्हटल्यार कितें 5चे तुमी 10 नाल्यार 15 दिया. इवन आमी MPTकूय अप्रोच केला. तशें हांव HPCLाकूय लेटर करतलो की मॅक्सिमम आमकां जितले टॉयलेट आसा फॅसिलिटी ती टॉयलेट मेळची म्हणून. तशेंच आमी बाकीचें सांगलां तुमकां. आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी आसलेले हांगा बॅनरा खातीर आमी कितें म्हणटलें ह्या फावटी आमच्या सप्तकाक आमी लायटनींग जी करता तेंची लायटनींग करता तेन्ना खंय खंय ते व्हडले बॅनर घालताले 10 बाय 10चे बॅनर घालताले. ते बॅनर खंय तरी मागीर ते बुरशे दिसता. ते बुरशे दिसता म्हणून हांवें सांगलें बाय स्वतंत्र पद आनी आमचे ते हुतात्मा चौक सेनेंडू चर्ची कडेन थंय मेरेन तुमी बॅनर घालनाका. त्याच्या मागीर भायर तुमी खंय बॅनर घालता रेल्वेच्या त्या वाटेन घालता नाल्यार IOCच्या त्या वाटेन घालता आमकां प्रॉब्लम कांय ना. पूण ह्या कुडक्याक घालनाका कित्याक थंयसर आमकां कितें बरें कितें दिसपाक जाय म्हूण लोकांक येता दिसपाक ना. तेच तुमकांच पळोवपाक लोक येना बाबा वाचून कितें बरें दिसता म्हूण तें पळोवपाक येता. तशें त्या हेचेर सांगलेलें आमी बाबा ह्या फावटी बॅनर तुमी जाता तुमच्या वॉर्डान लाया नाल्यार सिटीच्या भायर लाया. गिरीश बाबू खंय तरी कावन्सिलांचे सुद्दां डिमांड आशिल्ले की सप्तकाक एक्शन करचो. हे फावट सप्तक 7 दिसांचो आसतलो काय एक्शन जातलो? ना हे सप्तक हो 7 दिसांचोच. त्याच्या फुडें आनी वयचो ना. आमदारान सांगलां कित्याक सिटीच्या लोकांक त्रास जाता प्लस भायल्यांकूय ट्रॅफीक जेन्ना कोण कामाक येता तेन्ना तो खूब प्रॉब्लम जाता. म्हणून हो सप्तक हो 7 दीस आसतलो आनी लोकांकूय आतां आवडटा हो 7 दीस कित्याक पयलीं भशेन ना आतां कित्याक आतां ट्रॅफिकूय वाडला. म्हणून हो सप्तक एज पर कोर्ट ऑर्डरी पसून आसा तशें सुप्रीम कोर्टाचेर 7 दिसांचोच सप्तक आसता. गोबी मंचुरियन कितें जाला लास्ट टायम आमी गोबी मंचुरियन दिलेलें सगळ्यांक थोड्यांचें आसलेलें बाबा गोबी मंचुरियन बॅन करपाचें आनी थोड्यांक जायी आसलेलें म्हणून आमी कितें केलें आमी FDIक सांगलें बाबा गोबी मंचुरियनाचें कितें करूया म्हणून तेंच्यांनी सांगलें बाबा गोबी मंचुरियन तुमी दवरता जाल्यार तांकां एक सेपरेट किचन करपाक लाय नाल्यार तांकां खंय तरी तुमी पयलीं रेडी करून न्ही गोबी आनी मागीर हांगा हाडून फ्राय करून विकूंक शकता. म्हणून लास्ट टायम जशें आमी केल्लेलें न्हू तशें आमी करतले पूण एज पर तांकां जाय अशें पण तेंच्यांनी सांगलें बाबा हें सारकें ना जाल्यार भायर मारतले म्हणून कोणाक प्रॉब्लम जावपा ना. हायजिनीक ना जाल्यार हायजिनीक प्रॉब्लम जाल्यार हें कांय ना आमकांय प्रॉब्लम कांय ना. अशें कालच्या लास्ट टायम सांगलें तशेंच जातलें. कावन्सिलर तुमचे कितें रिक्वेस्ट आसा आनी वॉट इज दॅट यू वॉन्ट टू से? येता ते 10 ऑगस्टाक आमी 125वो देव दामबाबाचो सप्ताह साजरो करतले आनी ताच्या खातीर वार्षिक घेता तशी एक गव्हर्मेंट ऑफिशला बरोबर आनी कावन्सिलरा बरोबर मिटींग जाली. ह्या मिटिंगेक आमी प्रामुख्यान मोबायल टॉयलेट्स ज्यो आसा म्हणजे एक सप्ता खातीर भरपूर लोक वास्कोन येतात. फेरी जाता 7 दीस फेरी उरता आनी ह्या फेरयेक सप्ताह जेन्ना लोक भरपूर प्रमाणान येता त्या वाठारांत क्लेनलीनस उरचे ह्या खातीर आमी रिक्वेस्ट केला की ऑलमोस्ट 20 टॉयलेट्स तरी मोबायल टॉयलेट्स बायो टॉयलेट्स एंटायर सिटी सो दॅट घाण जावची न्ही. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार प्रॉपर पेट्रोलिंग सो दॅट आनी कांयच दोनी गार्डन्स जी आसा तातूंतूय आमी पुलिसाकूय रिक्वेस्ट केल्या की कंटिन्युअस पेट्रोलिंग आसचें कंटिन्युअस लक्ष दिवचें एंटी सोशल कोणी एलिमेंट्स मदीं मदीं रातचे त्रास करता ताजे बद्दल लोकांक सांगलां की
हाजेर लक्ष दिवपाक आनी एक गोश्ट म्हणल्यार प्लास्टीक युजेज जी आसा ताजेर प्रामुख्यान आमी आज डिसायड केला की प्लास्टीक युजेज सिंगल यूज प्लास्टीक जो आसा तो मॅक्सिमम यूज करचें न्ही म्हणून म्युनिसिपालिटी वील बी व्हेरी स्ट्रिक्ट ह्या फावटी आनी जाता तितले प्लास्टीक आमी युजेज करपाक दिवचे ना. हांव लोकां कडेन ह्याच हातून रिक्वेस्ट करता की जे लोक येतात आनी प्लीज क्लॉथ बॅग्स वापरचे कित्याक लास्टाक जेन्ना सप्ताची फेरी सोंपता आनी आमी परती सिटी जेन्ना जाग्यार उडोवपाक लागता तेन्ना मॅक्सिमम ड्रेन चोकअप गटर चोकअप जे आसता ते बिकॉज ऑफ सिंगल यूज प्लास्टिक्स बॉटल्स प्लास्टिक्स. सो ह्या बाबतीन ह्या मिटिंगेनी आमी ऑलरेडी कन्सर्न्ड जे हे आसा तांचे कडेन उलयल्ली आसा आनी ओवरऑल आमचो प्रयत्न इतलोच आसा की हो जो 125वो जे वर्स आसा ते वेवस्थीत सप्ता ज्या वर्सा जाता तो नेटान जावचो उमेदीन जावचो आनी भाविकांक कसलोच त्रास जावचो न्ही हाजे खातीर आमी सगळींच प्रयत्नशील आसा. द प्लॅन ऑफ दी गोवा पुलीस कितले वॉच टावर स्टाफ एडिशनल बी घालतले खातीर हे टायमार आतां आमचे वास्को सप्ता 125 इयर्स जाता आनी हो तेंचे एक लास्ट इयरान तेंच्यांनी सेलिब्रेट करपाचो तांचे प्लॅन्स आसा आनी सप्ता आसा तो एक्चुली 10 तारीख जातलो बट तेंचे फंक्शन्स आसा ते 7, 8, 9, 10 मेजर थोडे फंक्शन आसतले आनी इट वील कंटिन्यू फॉर 1 वीक अशें आमकां तेंच्यांनी आमकां हांगा इन्स्ट्रक्शन दिल्या. आनी आतां जशें चड अरेंजमेंट आसतले आमचे हे टायमार आमी वॉच टावरूय इन्क्रीज करतले जशें तांचे अरेंजमेंट आसा एकॉर्डिंगली आमी वॉच टावर वाडयतले आमचे स्टाफूय वाडयतले आनीक एलोबोरेट अरेंजमेंट करून आमी डे नायट पेट्रोलिंग करतले स्टाफ घालतले आनीक इन कोऑर्डिनेशन वीथ सप्ता ऑर्गनायझींग कमिटी आमी सगळे हो ऑर्गनायज करतले आनी आमचे एन्डेवर आसतलो की हो बऱ्यांत बरो सप्ता जावप आनी विदावट एनी मच ट्रबल ऑर इनकन्विनियन्स टू लोकल पीपल विजिटींग आमचे दाम बाबाचे दर्शनाक येतात. आमचे फूल हेटी आसतले आमचे ट्रॅफीक आमचे वास्को पुलीस स्टेशन स्टाफ आमचो होल सब डिविजन एरिया हे सप्ताक आमी ऑलरेडी आतां हियरींग करपाक ऑलरेडी स्टार्ट केला. सर ड्युरिंग द मिटींग तुमी सांगलां की मिसक्रियंट शूड बी व्हेरी केअरफुल बिकॉज वील हॅव CCTV कॅमेराज दिस टायप. येस सर आमी इन्क्रीज करपा हे टायमार आमी रिक्वेस्ट केला की आमचे डे एंड नायट आमचे थंय सर्वेलन्स आसतलो आनीक आमी थंय मोर दॅन 20 CCTV लावपाक तांकां आमी रिक्वेस्ट केला ऑर्गनायझींग कमिटीक आनी वॉच टावर आसतले सेम टायम सो इमिजिएट एक्शन रावंड द क्लॉक आनी मॉनिटरींग आमचो सारको तगडा आसतलो. सो हे टायमार आमी मिसचीफ मॉंगर्स बी सगळे कोण आसा तांकां प्रिवेंटीव एक्शन बी घेता आमी आनीक विदावट मच इनकन्विनियन्स लिस्ट लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम आमी सप्ताक चालोवपाक आमी आमचें फूल कॉपरेशन दिता. इम्पॉर्टंट रोल तांच्यांनी हायलायट केल्लो आसा. तुमी डिमांड केल्लें आसा की CCTV वॉच टावर अरेंजमेंट्स करपाचे ताचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा. हाव इज द पेट्रोलिंग गोइंग टू बी वॉट इज गोइंग टू द पुलीस रोल इन दीस सप्ता. सांगपाचें म्हळ्यार हे वर्स जें आसा तें 125 वर्स आसा त्या खातीर कितें आसा लोकूय बी चड येतले आनी कार्यक्रमय बी थोडे चड आसतले. सो वर्सान वर्स आमचो डिप्लॉयमेंट कितें आसता तो आमी करतात. सो ह्या फावटी जर गरज पडली जाल्यार आमी चड डिप्लॉयमेंट करतात आनी आमी म्युनिसिपालिटीक वर्सावळी प्रमाणे रिक्वेस्ट केला की चडान चड वॉच टावर घालचे CCTV कॅमेराज हे घालचे कित्याक ईच एंड एवरी एक्टिविटी जी आसा ती ताजेर कॅप्चर जावची आनी त्या प्रमाणे आमचो स्टाफूय बी आसतना आनी आमी हें पळयतलें मेन की ती अशें कसले एंटी सोशियल एलिमेंट्स पळय जे आसात तांचेर आमची चड नदर आसता कित्याक चडशे प्रॉब्लेम क्रिएट करतात ते. सो आमी जे असले कोण आसात तांकां पयलींच आमी डिटेन करतले आनी तांचे कितें आसता तें एक्शन घेतले. सो बाकीच्या बाबतींत जो लॉ एंड ऑर्डर तसलें कांय ना वर्सावळे प्रमाणे हे म्हजी 3री वर्स सप्ता. सो त्या वर्सान 2 वर्सां म्हाका एक्सपिरियन्स आसा कशें कितें जाता प्रोग्राम कशे लोक येता कितलो क्रावड आसता सो त्या प्रमाणे ह्या वर्सा तो सुरळीतपणान बंदोबस्त करतले आनी ह्या वर्साचो सप्ता हो बरे भशेन जातो ह्या वर्सा. 125 वर्साच्या निमित्तान तुमचे अनाउन्समेंट हांगा आयचे मिटिंगेन मेजर आशिल्लें खंय तरी 10 तारखेक सप्ता चालू जावपाचो तुमी अनाउन्स केला की 7 तारखेच्यान हाजी सगळी कार्यावळ चालू जातली ताजे बद्दल मेन सांगा म्हणजे लोकांक कळपाक जाय कितें कशें कितें तें. सगळ्यान पयलीं म्हणटा ते हे फावटी अंदू आमचे सप्तकाची 125 वर्सां ताका आमी शतकोत्तर रौप्य महोत्सवी वर्ष अशें म्हणून आमी सेलिब्रेट करपाचें केल्लें आसा आनी तेजे खातीर आमचे सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष प्रशांत जोशी हांच्या फुडारपणा खाला एक आमची स्पेशल आमसभा जाली आनी तितून श्री परेश भाई जोशी हांकां अध्यक्ष म्हणून काडलेले आसा उत्सव समितीचे
तेंच्या तेशे खाली हो न्हू आमी हो 125वो सप्तक व्हडा दबाज्यान करपाचें थारायल्लें आसा. तातूंतलें खास आकर्शण म्हटल्यार अंदू आमचो सप्तक जो आसा तो 7 तारखेच्यान सुरू जातलो ते 7 तारीख ते 11 तारीख पर्यंत. तातूंत 7, 8, 9 हे 3 दीस आमचे जे आसा हे देवळाच्या भितरच हवन जातलें. वास्को नागरिकांतर्फे हवनाचो कार्यक्रम आसा. हातूंत जवळ जवळ पर डे आमचे 12 भट आसतले आनी तेंच्या उपस्थितीन हें हवन जातलें. आणि तेच बरोबर 7, 8, 9 हे आमचे 3 दीस जे आसा व देवळा समोर जे मंडप उबारतात त्या मंडपान खास गायनाचे कार्यक्रम जातले. ह्या गायनाच्या कार्यक्रमाक आमी हे फाटी बरे गायक आमचो हाडपाचो प्रयत्न आसा. आणि त्याच्या नंतर आमचो सप्तक सुरू जातलो एज युजल. 11 तारखेक आमचो 10 तारखेक सप्तक सुरू जातलो, 11 तारखेक समाप्ती जातली. आता ह्या सप्तकाच्या निमतान एक आमी कितें केलां 125 वर्सां आसल्या कारणान वास्कोन आमी स्वतंत्रपथ रोड संपूर्ण स्वतंत्रपथ रोड इल्युमिनेशन करतले, लायटनींग करतले. मागीर विश्वेश्वरया फुडलो जिल्लेन आसा ती लायटनींग करतले. FL गोम्स रोड जो आसा थंय लायटनींग करपाचें केलां. तेच बरोबर आमी लोकांक अपील केलां, सगळ्या वास्कोच्या नागरिकांक आवाहन करता की आमी तुमी लायटनींग करचें, प्रत्येकाने आपापल्या घरा कडेन लायटनींग करचें, पताका लावचें आनी एक उत्साही आनी आनंदी वातावरण तयार करपाचें आमी तांकां सगळ्यांक अपील केल्लें आसा. दुसरी गोश्ट म्हणटा ती आमी जे आमचे सप्तकाच्या निमतान ज्यो गायनाच्यो मैफिली जातात, रातभर गायनाच्यो मैफिली आसतात. आतां पयलीं कितें आसलें, लोक रातभर भोंवताले आनी उपस्थिती आसताली. आतां लोकांची उपस्थिती कमी जावपाक लागल्या. हो विचार करून हे फाटी आमी थोडो बदल केला आणि त्या बदला प्रमाणे हे जे गायनाचे कार्यक्रम आसतले हे आमी 6 संघ सुरू करपाचें केल्लें आसा. आनी हाजो टायमींग आमी प्रत्येक पारवाल्यांक आमी 3-3 वरांचो टायमींग दिल्लो आसा. 6 ते 9 आणि 9 ते 12 अशें 3-3 वरांचो टायमींग दिल्लो आसा तांकां. आनी आमी चेंजीस एक केला, दुसरे चेंजीस केल्या म्हणटा ते पारवाल्यांक आमी 3 स्टेजी आमी उबे करून घेतले पारवाल्यांक गायन प्रेजेंटेशन करपाक. आनी थंय तांकां एका स्टेजीचेर 2 पारवाल्यांक आमी गायन करपाक दिलें. सो एक पारवाल्यांक आमी 3 वरां दितले, जेणे करून 12 ते 12:30 पर्यंत हो जो गायनाचो कार्यक्रम आसा तो सगळो आटोपान येतलो. आतां दुसरी गोश्ट पार जे आसा, पाराक आनी गायनाक संबंद कांय आसचो ना. पार जे आसा हे एज युजल जशे पयलीं येताले तशेंच येतले. झेंडेन येतले, देवळा कडेन वयतले, थंय दवरतले आनी तांचे कार्यक्रम फुडलो चालू जातलो. सो हितून कितें केलां आमी, लोकांकूय त्रास जावचे न्हू, कार्यक्रमूय वेवस्थीत आनी बेगीन जावचे ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो एक बदल केल्लो आसा. आणि त्याच बरोबर बाकीची जी वेवस्था आसा, जे मंडप समिती आसा, सगळ्यो आमी वेगवेगळ्यो सब कमिटी काडलेल्यो आसा आनी सगळ्यांक आमी कामां वांटून दिल्लीं आसा. जवळ जवळ आमचे कडेन आयज 180 सुमार आमचे मेंबर आसा. सगळ्यांक आमी कामां वांटून दिल्लेलीं आसा आनी सगळे आपापल्या तयारीक लागलेले आसा. आणि दुसरी गोष्ट आमी जाता तितलो बरो कार्यक्रम करपा खातीर प्रत्येक पारवाल्यांक जी स्टेजी आसा त्यो स्टेजी आमी उत्सव समिती हे फाटी बांदून दितले आणि सावंड सिस्टमूय आमी दितले, जेणे करून एक वेगळें वातावरण दिवचें आनी एक युनिफॉर्मिटी आनी एक ब्युटिफिकेशन ताका एक खंय तरी एक आकर्शण तयार जावपाचें. नॉर्मली जाता कितें, महाराष्ट्रा कर्नाटकांतल्यान जे लोक येतात ते गायना खातीर येतात, पूण गायन लेट सुरू जाल्ल्या कारणान तांचो खंय तरी मूड ऑफ जातालो. हें जावचें न्हू आनी बाकीचे सगळे गोश्टीचो विचार करून आमी हे फाटी गायनूय बेगीन दवरला. 6 ते 9, 9 ते 12 अशें करून आमी तांकां वांटून दिल्लेलें आसा. पारवाले सुद्दां एग्री जाल्लेले आसा आणि सगळे आमी ही तयारी म्हणटा पळय तशी आमची वेवस्थीत पद्दतीन सुरू आसा. सो गायनाची हें आसा 7 ते 11 6 ते 12 पर्यंत आसतले गायन पारवाल्यांचे. आनी आमचे देवळा कडले जे गायन आसा 7, 8, 9 हे 7 सुरू जातले, 10 कावार. खंय तरी संतोष बाब तुमी तें सांगलें की जायते लोक देवळान गर्दी करता आनी नाल्लाक हात लावपाचो प्रयत्न करता, वीच इज व्हेरी रॉंग. ताजेर तुमची कितें मॅसेज लोकांक गोंय? माझे सगळ्या वास्कोच्या भाविकांक एक विनंती आसा. आतां पयलींचे सारकें ना. आतां दिसान दीस देवळान जेन्ना नाल्ल आमी दवरता ते दिसा इतली गर्दी जावपाक लागलेली आसा आणि ही गर्दी खंय तरी हाजो फुडें आमकां ते फुडें हाजे गंभीरतेन विचार करपाक जाय. म्हणून आमी अंदू वर्सा आमी सगळ्या लोकांक भाविकांक विनंती केल्ली आसा की तुमी इतली गर्दी करनाका. आतां थोड्या लोकांनी आमच्या वास्कोच्या तुमकां सांगता, थोड्या लोकांनी कितें केलां, जेन्ना आमी ते लायव्ह टॅलिकास्ट करता तुमच्याच माध्यमांतल्यान, तेन्ना थोडी वास्को अशें आसा की TV लायता, टीव्हीच्या फुडें बरे कपडे घालतात आनी ते जेन्ना आमी थंय नाल्ल दवरतात तेन्ना ते आरती करतात. हो सुद्दां आतां भाग गेलो, कारण लोकांक कळपाक लागला. म्हणून हांव विनंती करता सगळे जाणां, जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आसूं किंवा आमचे लोकप्रतिनिधी आसूं, तुमी येतना क्रावड घेवन नाका. एक 2 जाण सुद्दां येयले न्हू खूब जाले. जर क्रावड हाडला हरकत ना, पण क्रावड जर हाडटा जाल्यार 2च्या नंतर येवचें, तोपर्यंत खंयची गर्दी कमी जाता. कारण काही ज्यो गोश्टी आसा ते खंय जे लोक आसता पळय हे सिनियर सिटीजनूय आसता,
सो तांच्या हेल्थाचो विचार करपाक जाय. मागीर बायलां भुरगीं आसतात, ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर आमी विचारान घेतल्यो जाल्यार खंय तरी बदल करपाची गरज आसा. म्हणून आमी आतां आमी एक कितें केलां, तो एक नाल्लाक हात लायता. जेन्ना नाल्ल आमी देवा कडेन व्हरता तेन्ना नाल्लाक लोक आतां हात लावपाक गर्दी करता. नाल्लाक हात लावपाची प्रथा ना, पण लोक आतां एक खंय तरी आपले भशेन म्हणून हात लायतात. म्हाजी विनंती आसा सगळ्यांक, तुमी तो प्रकार करनाका आनी तांकां वेवस्थीत नाल्ल व्हरपाक आमी कितें केलां, हे फाटी एक सेपरेट अरेंजमेंट करपाचें केल्या. बॅरिकेड्स बी तरी कितें तरी करून आमी जो नाल्ल सुरक्षीतपणे देवळान पावपाक जाय तशी ती वेवस्था केल्लेली आसा. आनी हांव म्हाज्या सगळ्या वास्कोच्या लोकांक विनंती करता, कोणी राग धरचो न्ही, की आमी सगळ्यांनी हें समजून म्हणटा पळय एकामेकाचेर समजुताय आनी एकामेकाच्या अंडरस्टँडिंगान आमी हो कार्यक्रम यशस्वी करपाक प्रयत्न करया. आयज जे सप्ताकाची मिटींग जाल्ली स्टेक होल्डरा बरोबर बरी मिटींग जाली. एक्चुली हांवें एक सजेशन दिलेलें की जे सप्ताक एन्युअल सप्ताक आसा ह्या फावटी 125th आसा, हिस्टॉरीक अशें ओकेजन आसा वास्कोन. आनी गोंयभरचे जे स्टॉल ओनर्स आसा, शॉपकिपर्स आसा ते हांगा येतले आनी शॉपांची जर गर्दी जातली त्या खातीर हांवें एक सजेशन मांडलेलें की 7 दीस फेरी आसता ती एक एक्सटेंड करून 3 दीस दिवची म्हणून. खंय तरी कॉन्टेम्प्ट ऑफ हायकोर्ट बी जावपा येना, कोर्टाची ऑर्डर बी जावपा येना म्हणून आमचे थोडे कावन्सिलरांनी मानलें की तशें करपाक शकना आमी. पूण म्हाजे मानवताच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आसा पळय शॉपकिपर्स येता भायले जे बिझनेस करपाक येता वास्कोन, इतलो व्हडलो उत्सव जातलो हांगसर आनी ताका लागून खंय तरी म्हाका दिसतालें की तांकां वाडोवन दिवचे दीस जिणे करून तांकां बिझनेस जावचो आनी आमच्या लोकांकूय शॉपिंग करपाक बरी एक संदी मेळटली अशी म्हणून. सो तो प्रस्ताव हांवें मांडलेलो, पूण तेजेर पळोवया कितें डिसिजन जाता फुडें तें. सेकंड थिंग, गोबी मंचुरियनचो इश्यू आसलेलो. ह्या गेल्या फावटी परमिशन दिलेलें, कांय कंडिशन बेजाचेर दिलेलें. ह्या फावटी म्हाजो तरी ताका विरोध आसलेलो, पूण म्हाका खंय तरी दिसता की जे कंडिशन दिल्लें आसा FDA जावं हेल्थ डिपार्टमेंटान दिल्लें आसा ते तेंच्यांनी मानपाक जाय आनी तेजेर एक स्ट्रीक वॉच दवरपाक जाय. खरेंच ते तेंच्यांनी ते मानता काय ना म्हणून. कित्याक गोबी मंचुरियन असो पदार्थ आसा की भुरग्यां खातीर तो एक हानिकारीक आसता पदार्थ आनी ताका लागून म्हाजें कितें आसलें की तांकां परमिशन ह्या फावटी दिवपाचें न्हू, गेल्या फावटी दिवपाचें न्हू म्हणून. पूण आतां चेअरपर्सन जो आसा तेंच्यांनी सांगलां की स्ट्रीक इम्प्लिमेंटेशन करपाचें, FDAचे कितें गायडलायन्स आसा ते फॉलोअप करपाचे आनी नंतर ताका परमिशन दिवपाचें म्हणून. तेच्या पयलीं जे स्टॉल्स आसा तेचे आमी पयलीं नंबर घेतले कितले स्टॉल्स आसा ते, आनी थोडे कितें करता सबलीज करता शॉपां, तेजी गोबी मंचुरियनची जावं खंयची दुसरी आसा कपड्यांची आसा सबलीज करता. आनी ताका लागून पयलीं वचून आमी इन्स्पेक्ट करतले खरें तांकां परमिशन दिवपाचें काय ना म्हणून. आनी जर तशें आसा जाल्यार ताका जाल्यार ब्लॅक लिस्ट करपाचें, जर तांकां हेल्थाचो कितें आसा जाल्यार ब्लॅक लिस्ट करपाचें आनी परमिशन दिवपाचें न्ही फुडें. पण आतां चेअरपर्सन सांगलेलें आसा तूं वचून ताका पळय म्हणून कितें आसा स्टॉलांचें, आनी तांकां जर परमिशन दिवपाचें आसा कायदेशीर तांकां परमिशन दिवपाचें, नाजाल्यार तांकां दिवपाचें ना अशें म्हणून.